सगळे गोंयकारांक म्हाजो नमस्कार. म्हजें नांव बाबल नायक. आज तुमचे मुखार येवपाचें कारण म्हणल्यार आज आमकां खबर आसा की गोंयांत 3 प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट जे येवपाचे आसा, जावं तांणी ऑलरेडी आपली वाटचाल सुरवात केल्या. हे 3 प्रोजेक्ट म्हणल्यार कोल, रेल्वे डबल ट्रॅकिंग आनी ट्रान्समिशन लायन. हे 3 प्रोजेक्ट येवप म्हळ्यार गोंयाक हे कितके घातक आनी हानिकारक आनी फुडले जनरेशनाक कितके हे सामके वायट ह्याचो विचार करता म्हळ्यारच पांयां थरथरो सुट्टा. तर हाका हो जो प्रोटेस्ट रेवल्युशनरी गोवन्सान ऑर्गनायज केला 27 तारखेक 4:30 वरांचेर जो पत्रादेवीच्यान सुरू जातलो, हाचे पुराय डिटेल्स आमचे वेबसायटीर म्हणा, फेसबूक पेजीर म्हणा, सगळे कडेन अवेलेबल आसा. तरी समेस्त गोंयकारां कडेन म्हजी मागणी आसा की हे प्रोटेस्टाक, हे पदयात्रा जी रेवल्युशनरी गोवन्सान ऑर्गनायज केल्या, हाका तुमी भाग घेवचो आनी हे प्रोटेस्टाक तुमी सहभागी जावचे. कित्याक आमचे जर फुडार आमी राखून दवरतले, आमचे मुखारले जनरेशन जर बरें जावपाक जाय जाल्यार आज हो टायम आसा. आज सगळे गोंयकारांनी एक जावन एक मुठीन आवाज उबारपाचो हे कोलाच्या अगेन्स्ट, हे डबल ट्रॅकिंगाच्या अगेन्स्ट आनी हे जे ट्रान्समिशन लायन जे आमची रानां, फॉरेस्ट सगळें काही जीवन अस्त व्यस्त करून उडोवपाचे हे 3 प्रोजेक्ट जे आयिल्ले आसा, हाका अपोज जावपाकूच जाय. तर परत एकदां हांव तुमचे कडेन मागतां, कळकळेची विनंती आसा तुमकां की तुमी हे प्रोटेस्टांत सहभागी जावचे आनी तुमचो योगदान दिवचो. आमचें गोंय आमीच सांबाळपाचें, आमचें फ्युचर आनी आमचें फुडलें जनरेशन जें येवपाचें आसा तेंय आमी सांबाळपाक जाय. देव बरें करूं. उठ रे, उठ रे, उठ गोंयकारा, गोंयाक कोळसो येता निशेध मारा, खासा क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा. उठ रे, उठ रे, उठ गोंयकारा, गोंयाक कोळसो येता निशेध मारा, खासा क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा.